घेऊया. आमची जिवीत, आमची कुटुंब, आमची प्रतिभा, आमचं स्वार्थ कर्मपणेपणा स्मरण जे आमकां जेजूपासून आनी कणकापासून पयस दवरतात ते सगळे आमी सोन्याचे आरती करुया. ताची कृपा आनी आशिर्वाद सगळं करुया. तशेंच मागुया जे आमचे भाव बरे कश्टांकडे वळवळत आसात तांकां बरी सावधानी उरयची. जे आपल्या काजराच्या जन्माचो दीस समजतात आनी काजराची तयारी करतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार. तशेंच मागुया आमच्या देशापासून पाकिस्तान आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी देवाच्या कृपेन आदारान गिन्यानान चांगलें बरोवन योग्य तो निर्णय घेवंक मनशाच्या बरेपणा पासून तांकां देवाची कृपा मागुया. तांचे दीस बेगेला चर्च आनी इवान लोक तांच्या काजराच्या दिसा तांच्या आत्म्या पासून ते दीस बेगयता. मारिया आनी कितें बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोबे आसूं. म्हाका भाव भयणीनो, आयज पवित्र सभा भाग्यवान मातायास ह्या धर्मदूताची बरोबर सभा वयता. मातायास नांव आयकलां? जेजूचो धर्मदूत. जेजू वेंचून काडलो ना. मातायास हो जेजूच्या 12 धर्मदूतांपैकी 12 अपोस्टल्स. मातायास आयज पयले वचून आमकां सांगतले धर्मदूतांचो इतिहास की मातायासाक वेंचून काडटात, अपोस्टल वेंचून काडटात. कित्याक जेजूक धरून दिल्या उपरांत जुदास इस्करियोतान आपलो जीव दिलो, आपल्या जिविताचो नाश केलो. आनी तेच्या उपरांत ते 11 आसले. आनी जेन्ना जेजू स्वर्ग प्रवेश करून स्वर्गाक वयता तेन्ना तो आपल्या शिश्यांक त्या वेळार आदेश दिता. आनी आदेश कितें? वचात आख्या संवसाराक शुभ वर्तमान बरोबर करा. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याच्या नांवान पवित्र स्थान दिया. म्हळ्यार ही जेजूची आज्ञा धर्मदूतांक की आख्या संवसाराक वचून शुभ वर्तमान बरोबर करूं. आनी त्या वेळार जेजूचे धर्मदूत कोण याद करतात की आमी 12 आसता आनी आतां एकलो उणो आसा. आतां ताका कोणाक वेंचून काडूंक जाय? तर मातायास आनी आनी एकलो ते दोगां जावन आसतात. तेन्ना हे धर्मदूत तांकां वेंचून काडटात. कश्टें ना तर चिट्यो उडोवन वेंचून काडटात. मागणी करतात तेच्या की खरेंच देवाक जाय तेच मनशाक आनी त्या तरेन ते वेंचून काडटात. ते लॉट मातायार वतात आनी मातायार ती जागा अपोस्टल म्हणून ताका ते भाग फावो जाता. तशें म्हाका बाबा मातायास त्या उपरांत जुडेया आनी इथिओपिया ह्या देशांनी वचून ताणें जेजूचे शुभ वर्तमान बरयले आनी शेगी आपलो जीव दिलो. मातेर जालो. जेजू पासून आनी भावार्था पासून ताणें आपलो जीव दिलो म्हणून आमकां ताची म्हायती मेळटा. मातायास कोण जावन आसलो? तर मातायास जेजूचो पाठकर्ता, जेजूचो शीक जावन आसलो. जेजूचें पवित्र स्थान तेन्ना तो ताच्या सांगाताचो सुरवातीक जावन आसलो. आनी म्हणूनच धर्मदूत ताका वेंचून काडटा. खरें म्हळ्यार धर्मदूतांनी ताका वेंचून काडलो. तो सांगाता आसलो आनी लागशिल्ल्यान ताणें जेजूक अणभवला. पयल्या पासून जेजूचे मिसाल ताणें पळयला, अणभवला, जेजू आयकला आनी म्हणून ताका देव वेंचून काडटा. तशें आयच्या शुभ वर्तमान 15 जवळचे शुभ वर्तमान दाखयला आनी वाडटे थंय जेजू कितें म्हणटा? तुवें म्हाका वेंचून नाय, हांवें तुका वेंचून काडला. आदीक फळां दिलो. म्हळ्यार मातायासाक जेजूक वेंचून काडलें. देवान ताका ती कृपा फावो केली, ते भाग फावो केले की ताचें शुभ वर्तमान आख्खे परचेक बरोबर. म्हाका भाव भयणीनो, देव आमकांय वेंचून काडटा. आमी देवाक वेंचून काडिना, पूण देव आमकां वेंचून काडटा, आमकां जबाबदारी दिता. जशें मातायासाक ही जबाबदारी फावो जाली तशी आमकांय जबाबदारी आसा की आमी आमच्या जिवितांत जेजूक बरोबर करून बरें तें दुसऱ्यांक कळोवप. शुभ वर्तमान आमी साक्षीदार ताच्या पुनर्जीवनाचे. पवित्र स्थानावर बी आमकां आमी तेच्या कुडीचेर सांगले, पवित्र सभेची आमी सांगले, देवाची भुरगीं. म्हणून आमकां एक जबाबदारी आसा. तशें मातायासाक वेंचून काडटा
तशें आमकांय देवान पवित्र स्नानान वेंचून काडला. आमच्या क्रिस्मसच्या साक्रामेंतावरवी आमच्या शिकोमाला आनी आमकां ती जबाबदारी दिल्या. ते शुभ वर्तमान परगटून आमी तेका विस्वासान सांगता. आयज ह्या दिसान वाटो घेतना मागूया मताया सलागी ती आमकां करपाक की आमी ताचे भाशेन जेजूची बरी खबर, जेजूची वळख आमच्या हेरा भाव भयणी आमच्या जिवितांत उतरांनी करया. ह्या वेळार आमी आमच्या जिवितांत या करून सगळ्यांच्या भक्तांचो उदास करुया, ताचे दूत दवरुया आनी सगळीं सांगाता म्हणुया. हांव बाकी चड पळयता आनी तुमकां म्हजो ज्ञान मनाक चिंतून सासनाच्या जिविताक पावो. सोम्याका मुलगो क्रिस्ताका मुलगो सोम्याका मुलगो महिमा देवा तूं सर्वी आनी शांती आपल्या जन्माचो दीस संगमतात देवा गारगार येवया. त्याच्या जिविताच्या देवापासून आमी देवाचो शुभ आशिर्वाद ताचे मागुया. बरी सावधान लायकी देवाचो वावर ताका घटाय. सर्वेश्वरा देवा, सगळ्या मनशांची काळजां तूं वळखताय. भाग्यवान मतायाचा धर्मदूतांच्या जम्यांत येवन तुज्या आवडीची जाणवायेन तूं आमकां दिताय त्या आपोवण्याक पावल्यो. आमचे सगळे जिणे तुज्या मोगाक मनशा मदें देवायलो. तूंच आमकां चलवलो आनी स्वर्गांत तुज्या वेंचलेल्या जम्यांत आमकां घे. हे आमी मागता आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकूणांची दायवास वचयता सासनाच्या सासनान. त्या दिसांनी बाबा वयनी उलो पेद्रूस जालो. सुमार 120 लोक जमलेलो. ताणें म्हणलें, बाबा वयनीनो, जुदासा विशीं पवित्र आत्म्यान दाविदा वरवीं आदी फुडें सांगून दवरलेली पवित्र पुस्तकांतली उतरां पळोवन घेवंक जाय आसली. आमचे मदलो एक जावनय आनी आमच्या मुणेरान ताका वांटो मेळ्ळा आसतानाय तरी जेजूक धरून आयले तांकां वाट दाखोवन तो फुडें सरलो. स्तोत्राच्या पुस्तकांत अशें बरयलेलें आसा, ताचें घर पाड जावं आनी तातूंत कोण रावंदी. ह्या वयर अशेंय बरयलेलें आसा, तांचो कारभार दुसरो घेवन. देखून सोमी जेजू आमचे मदें भोंवतालो तेन्ना म्हणजे जुवांक स्नान दितालो तेन्ना जावन जेजूक सर्गार उबारून व्हरलो तो दीस पर्यंत जे आमचे सांगाती सगळ्या काळार आसले तांतले एकलो आमच्या वांगडा जेजूच्या पुनर्जन्माचो गवाय जावन आमी लिसून काडूंक जाय. तांणी दोगांची नांवां सुचयलीं.
बारसाबस म्हणलेलो जुसेफ, आर नावांप्रमाणे आणि मतायस, आणि ताणे असे मागणी केली, सौम्या सगळ्यांची काळजात ओळखत आहे, तर आपल्या जाग्यात विंचून जुदासन सोडलेलो तो मुन्यारपणाचा वावर आणि धर्मतांचे काम करून ह्या दोघा भितरल्या कुणाक तुवें विंचून काढलाय ते आमकां दाखय. तेन्ना तांणी सती घाल्यो, तेणी सग मतायसाक पडली आनी तांकां 11 धर्मतांच्या जाग्यान भितर काडलो. देवाचे उतरे आमचो जबाब आपल्या पर्जीच्या वारामध्ये सर्वेस्वर ताका बसयता. आपल्या पर्जीच्या वारामध्ये सर्वेस्वर ताका बसयता. सर्वेस्वराच्या सेवकांनी वाखाणी करा, सर्वेस्वराच्या नावाची स्तुती करा. आता आणि सदाकाळ सर्वेस्वराचे नाव अर्चित जावं. सभा आपल्या पर्जीच्या वारामध्ये सर्वेस्वर ताका बसयता. उदेतीत ताव आसते ते पर्यंत सर्वेस्वराचे नाव अर्चित जावं. सगळ्या राष्ट्रा वयर सर्वेस्वर मळपा वयर ताची महिमा. जबाब आपल्या पर्जीच्या वारामध्ये सर्वेस्वर ताका बसयता. सर्वेस्वरा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सते तो चढून बसला. उंच तावन ओड घालून तो पळयता. सरकार आनी पृथ्वीचे नदर मारता. जबाब आपल्या पर्जीच्या वारामध्ये सर्वेस्वर ताका बसयता. खालत्याक तो धुळींत तो उबारता. दुबळ्याक शेणांतलो वयर काडटा. कुवारा बरोबर ताका जागो दिता. आपल्या पर्जीच्या कुवारामध्ये ताका बसयता. सभा आपल्या पर्जीच्या कुवारामध्ये सर्वेस्वर ताका बसयता. उद्गार तुम्ही वचून लागता तसली फळां दिसाच्या हांवें तुमकां नेटल्या. सर्वेस्वर तुमचे सौम्य आसूं. सुवाळा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या आशिसाक म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावा. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसा. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमची सव्याची खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्या. म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायता तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो धनी कितें करता तें चाकर नावलो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक
म्हज्या बाबा कडचे हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां वेंचून काडल्या आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेंचची आनी फळां दिवची, तगटा तसलीं फळां. अशें म्हजें नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितले तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें बलिदान स्वर्ग वेदात देवाक मानतात असले चाल म्हाका बाबा सर्व देवांच्या दातारा भागवत माता सच्या देवदूताच्या गौरी दिसा तुझी पवित्र सभा तुका भेटयता ते बलिदान दोयन मानून घे आनी भावार्थान तीर लावन उतरान आनी देगेन आमचे भोंवतणीच्या लोकांक तुजे स्वगतीचे संदेश घालता तुजे कृपेची घटाय आमकां दी. ह्या आमी मागता तुज्या सुद्दां जेजूचे नांवी. सोबेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां लावया. सोबेस्परा तुमच्या देवाक सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्व शासनाच्या देवा सर्व कल्याण सर्व दायित्व पासून फावो कायदो नेमच्या फायद्याचो आमच्या सासणी गवळ्या तुजो नेमके दीस जालिना पूण भाग्यवंत दूतां वरवीं निरंतरी तो लागताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्या तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केलाय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमलाय. देखून आता देवदूतां आनी सर्तीच्या संतांना सांगाती तुज्या महिन्याचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बाबा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्वान घालून दिलेली पवित्र आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोन्याचे क्रिस्ताची खूण आनी बरोबर आपले सुशेगाद सुमार वचून पयच्या ठिकाणी पळयता तुका दिवसून तूं मागवतो आपल्या शिसांत आनी म्हणटे हो तुमी सगळेच घेयात आनी खायात. ही म्हजी खूण तुमचे पासत समोर उरची. तेच करू जेवतात असताना खास केली कारण मास्को ती आपल्या शिसांत दिली आनी तुम्ही सगळ्याच या तुमच्या लोकांची खास नव्यान सासणी कराराचे रगत पालकांचे वक्सुनाच्या तुमचे पासून आनी सगळ्याच तुमच्या पासून ते वावरतले हे तुमच्या दास्तान करा. भावाचा खूप करूया. Amen.
तुझे मुखार येवपा तुजी सेवा करपाक नासता आनी जेजूची पूर्ण वर्ष समजता पवित्र आत्म्यावर एकठांय करून आनी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आपल्या प्रेमेचे विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो ग्रास कर आणि फ्रांसिस लिओ आमच्या भाग्यवान बाबा, डेरेक आमच्या गौरी बाबा आणि सगळ्या यत्निकी वर्गा बरोबर तुका प्रतिभोगान पावय. पुराव जीवनपणाचो गर्वस्व दरवलेले ते आमच्या बाबा पिढ्याची कापणी कर. तांकां तुजे श्रद्धेन मेल्ल्या समजता जे बोलसोडे तुका भोवळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता. आगवाय मरे देवाचे माय संगती भाग्यवान सुसेरीचो कोटी, भाग्यवान दोन भाग्यवान ज्यो, भाग्यवान दावास, भाग्यवान दादोन, भाग्यवान फ्रांसिस de Sales, भाग्यवान सुसेवास, भाग्यवान फ्रांसिस शावेल आणि सून काय तुका मागवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वाडयली. तांच्या सदांचा तुजी महिमा गावून तांकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवी त्याचे सकाळा त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या आयपणा सर्व वेदार बाबा सर्वंत आणि वैभवता शासनाच्या शासना आमच्या समुद्राच्या ज्ञानातून तनिष्ठेने प्राप्त आणि भावाता आमच्या सर्गेच्या सुतारांच्या सोडदाराच्या क्रिस्ताचे आम्ही बरोबर तर आमकां तुज्या उदाहरणांतून सद्भाग्यांतली सुटले आणि सर्व कंतांतली वाडय सोन्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या प्रभुतामध्ये तुमका शांती दवरता आमची शांती तुमका दिता आमच्या भागांचे न्हय तुजे भविष्याच्या आवाजाचे श्रेष्ठता आणि तुजी कुशप्रमाणे तिका शांती दी आणि तूच तिका एवढा सांभाळ तुझो जियेताय आणि राजो चलयताय शासनाच्या शासना सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोमे आसूं आमी एकमेकांक जेजूची शांती देऊ. Este देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतात मग आपण वस्तूचे चूक आमकां चड एकट्यामध्ये पासून नागयता आपले सर्वीचे लाज करू ह्या चुकीच्या जेवणाला बरे ते सगळे आम्ही सुभागी
प्रार्थूया. सर्वेश्वरा, भव कापून चला बाबा, या पवित्र जेवणावरवी आणि भाग्यवान मंदिराचे विडवणे या तुझ्या कुटुंबाक सदांच तुझ्या देण्याने कर आणि जेजू खरेपणे वळखतात असती ताची साक्षीदारां आमकां कर. संवसारात तुझी आणि आमच्या देण्याची सेवा करून तुझ्या देण्याचे आणि आमच्या साक्षीपणाचे शुभ पीठ आमकां मेळव आणि स्वर्गी तुझ्या भाग्यवंता बरोबर सासनिक उजवाडाक आमी पावो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुझे सोम्या आसूं. सोड दाते